भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. कीर्तनान 22 वळी 5 Psalm chapter 22 verse 5. बघायचे न्हू. आराम करते आसा हो सोमाराचो दीस. त्या देवाच्या उतराचेर पातयेवन ताचे उतार ते जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. त्याच्या उतरान सकत आसा बळ आसा आनी त्याच उतरान आज आमकां बुजवण मेळटा. हो दीस आराम करूं देवाचे उतार आमकां घट करता आनी बळवंत करता. उतार म्हणटा की Psalm 22 verse 5. तुका ताणी उलो मारलो आनी तांकां सुटका मेळ्ळी. तुजेर ताणी विस्वास दवरलो आनी ते निराशी जाले नात. उतार म्हणटा परतून तुका ताणी उलो मारलो आनी तांकां सुटका मेळ्ळी. तुजेर ताणी विस्वास दवरलो आनी ते निराशी जाले नात. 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 ह्या सोमाराच्या दिसा त्या सर्गीच्या बापाचेर विस्वास दवरून जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हो दीस आराम करता जाल्यार खंडीत जावन आमी निराश जावचे ना. आमच्या चिन्नाचेर आमच्या बुद्वंतकायेचेर आमच्या उतराचेर आमच्या उलोवण्याचेर आमच्या गिन्यानाचेर आमच्या बळाचेर आमच्या सक्तेचेर जावं आमच्या पयशाचेर हुद्देचेर वंदवन हो दीस आमी आराम करता जाल्यार थोड्या पटी तीच वस्त आमचेर उपराडटा आनी आमी निराश जाता. आज उतार म्हणटा की आमकां तुजेर ताणी विस्वास दवरलो आनी ते निराशी जाले ना. आनी ते निराशी जाले ना. आज प्रत्येक तरान देवाचेर विस्वास दवरया. म्हज्या मोगाचेर सर्ग आनी संवसार आसलो आमचो देव. सगळो दीस आमकां राखून व्हरचो आमचो देव. आमकां चलोवन व्हरचो आमचो देव. आमच्या पक्षाक आसो आमचो देव. म्हज्या मोगाचेर आज आमकां तो निराश जावंक दिवचो ना. सकयल पडोवंक दिवचो ना. एक घडी आमचे तळे धांपया. कितल्याय फावटी आमचेरच आमी पातयेवन आमी निराश जाला. आमच्या इश्टांचेर
आमकां आदार दिता म्हणल्या व्यक्तींचेर जांफ्रो आमच्या हाताक धन चलयता म्हणल्या व्यक्तीचेर विस्वास दवरून आमी निराश जाला जांफ्रो. आज देव म्हणटा पुता हांव तुका चलोवन व्हरता, तुजो वचवो हात हांव धरता आनी तुका सांबाळून व्हरता. एक त्या देवा अर्घ दिवया. बापा तुका आज आमी अर्घ दिता, वाकणटाव दिनवासताव आनी होगळसिताव. बापा तूं विस्वासी आनी दयाळ, तूं मोगाळ आनी काकुळटार, तूं तुज्या भुरग्यांचो मोग करताय. बापा हर एक दीस आमी विसरल्यारी तूं विसर नासतना आमकां आदार दिवन बळ दिवन सकत दिवन आमकां चलोवन व्हरतलो. आमचो बाप, आमचो आदार, आमचो आसरो तूं जावन आसाय. त्या खातीर ह्या सकाळीच्या वेळा काळजांत हांव तुका आमी अर्घ दिता, वाकणटा, दिनवासता. मोगाचे न्हू एक कडेन आमचे दोळे धांपया. अदीस आमी देवाच्या हातांत दिवया. अदीस आमी आराम करता आसतना ताच्या उतराचेर पातयेवन अदीस आमी आराम करता आसतना तो आमकां सांडचोय ना, आमकां सोडचोय ना. आमचो देव विस्वासी, आमचो देव विस्वासी. आज येवच्या कश्टांत हांव तो तुका निवारतलो. आयचो दीस कसो आराम करचो म्हणून तूं खंतीन आसाय जांफ्रो. आयच्या दिसा कशें हो दीस चल व्हरचें म्हणून, कशें आमी कामाक वयचे, कशें बॉसा मुखार रावचें, कसो बिजनेस सांबाळचो, इवन कशें आज म्हजें जिवीत मुखार वेताले म्हणून निराशकाय तुज्या जिवितान भोगता जांफ्रो. तुजेच म्हणटा हांवूच तुज्या मुखल्यान वेतालो. तो सर्गेचो बाप म्हणटा हांवूच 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 तुज्या मुखल्यान वेतालो आनी दोंगर समातोल करतालो, दोंगर समातोल करतालो. दोंगर समातोल करचे देवान आमी अर्घ दिवया. म्हज्या मोगाच्या सिराकाच्या पुस्तकांत 22:2-18 भोव आपुरबायचे उतार, हे उतार घेवन आज आमी चलया. आमच्या जिवितान आमकां कोणी निंदा करिनात गी, आमकां कोणी आडपाय दिनात गी, आमकां कोणी सकयल घालचे प्लॅन करिनात गी, आमची नांवां पाड करनात गी, आमच्यात विशय नाका जाले खबरो हे नाका जाले उतार उलयनात गी. उलयतात आमच्या कुटुंबांत जांफ्रो, आमच्या शेजारांत जांफ्रो, कामांतय जांफ्रो, आमच्या भोंवतणी जांफ्रो, खंयच्याय सुवात आसल्या वेळा कोण ना कोण एकामेका उलोवनच आसता. म्हज्या मोगाचे न्हू उतार म्हणटा एक घडी पळया. सिराकाच्या पुस्तकांत आपुरबायेचे उतार आमकां म्हणटा गी सिराक चॅप्टर 2 वर्स 1, 2, 3, 4 एक घडी वाचया आमी. म्हज्या पुता सर्वेस्पराची सेवा करूंक तूं आशेताय जाल्यार ताळण्याक तयार राव. आज ताळण्याक तयार राव. येवच्या निंद्याक जांफ्रो अडचणेक कोणी नाका जाल्ले म्हणटात. आज आमचें ध्यान मन आमच्या देवाचेर आसूं जाय. कित्याक तुका ताणें रचला, ताच्या सांगात तो प्रामाणीकपणाची येता आसतना, ताच्या सांगात तो प्रामाणीकपणाची येता आसतना, देव भिरांतींची येता आसतना एका तरणाट्यान 28 वर्साच्या तरणाट्यान सांगले घडीत आनी ताची आपुरबायची टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरूंक आशेता. हो भाव सुमार तेंपा पयलीं ताबोर आश्रम एका रेसिडेन्सी रिट्रीट आयिल्लो आनी दोळ्यान ती दुकां गळोवन मंगळारचे दिसा रडटालो आनी म्हणा लागलो की ब्रदर ह्या रितीरेक हांव आयला. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या कामांत जायते समस्या आसात. कित्याक मालगडे त्या कामांत आसात. म्हज्यान जायते वर्सां हेळिल्ले मनीस त्या कामांत आसात. हांव आतांच हे 2 वर्सांनी त्या कामाक जॉयन जाला आनी मात्र न्ही गी आनी बऱ्या रितीन आपुरबायन हांव काम करता. सकाळी वेचे अर्दे वर मागणे करचे. हांव त्या ऑफिसांत अर्दे वर मागणे करता. ब्रदर म्हज्या सांगाता आनेकलो भाव आसा, तोय हांव मागणे करता म्हण कळोन तोय तुमच्या मागणे आयकता, हांवूय तुमच्या मागणे आयकता. आज तो भावय म्हज्या सांगता अर्दे वर मागणे जॉयन जाता. आमी दोगांय जाणां सकाळी अर्दे वर मागणे करता. आमच्या बॉसाक कळीत आसा, आमचो बॉस क्रिस्तांव असो, ताणें सीसी कॅमेरान पळयला आमी मागणे करचे आनी आमचेर बारीक खुशालकायेन तो आसा आनी समाधान आमचें तें आसा. आनी एक दीस बॉस म्हणा लागलो की तुमी जेन्ना अर्दे वर मागणें सुरू केला त्या दिसा तो
कंपनीत एक उदरगतपण आयला मात्र नाही की जायते समस्या फायलाच्या समस्या असते जायते समस्या देवान सॉल्व केला तुमच्या मागणे खंडीत देवान ऐकला आणि बरो पाग आमकां आसलो म्हाका आनी म्हज्या फ्रेंडा बरो पाग आसलो हे पयले कोण आसले तांकां पळोवंक जावना आनी तांणी कितें ना कितें कर कशें म्हण बॉस गोंडयचें म्हण चिंतून आनी आमच्या विशयांत नाका जाल्ले तांणी मांडून हाडले खोटी खबरो वायट उलोवणें सगळ्या त्या ऑफिसांत आसच्या 32 जाणांचे मायंड तांणी पॉयझन केले आनी लास्ट 30 आनी 2 जाणां आमी 2 जाण 30 जाणां आमचे उपरांतली मात्र न्ही बॉस लेगी सगळ्याची कंप्लेंटां गेली आमच्या विरुद्ध आमी कांयच करूं नातले ब्रदर आमी कांयच करूं नातले आनी बॉसान 3 म्हयने टायम दिलो त्या खातीर हांवें बॉसाक सांगलें की 3 म्हयने म्हाका काडल्यार व्हडना हांव काम सोडूंक तयार आसा म्हाका 5 दीस तुमी हॉलिडे दिवंक जाय ह्या 5 दिसांत म्हाका ताबोर आश्रम वचून एक रिट्रीट करूंक जाय तितलेंच दुसरें कांयच विचारना बॉसाक कितें बगलें जायत वच आनी हांव रित्र्याक आयला ब्रदर सगळ्यात कंपनीत म्हजें नांव पाड आसा हांव सगळ्या वायट मनीस जावन आसा आनी म्हजें काम वेचेर आसा हांव सकाळी मागणें करता सांजेर मागणें करता सगळो दीस त्या ऑफिसांत हांव मागणें करनासा कित्याक हांव शिकला बायबल देवचित्र शिकला एक म्हाका भोगून आसा म्हजो देव म्हाका सोड घालना उतार म्हणटा ऐका सिराक चॅप्टर 2 वर्स 1 2 3 वाचया आमी म्हज्या पुता सर्वेस्पराची सेवा करूंक तूं आशेताय जाल्यार टाळण्याक तयार देवाचे उपादेश तूं पाळूंक तयार आसा जाल्यार देवाच्या भिरांती तूं जिवंक आशेताय जाल्यार देवाच्या हाताखाल रावन तूं चिंताय जाल्यार हे पवित्रपणान जिवंक तूं चिंताय जाल्यार वायट फारीक करिनाय जाल्यार कोणी तुझ्या विशयी नाका जाल्ली खबर उलयल्यार तूं शांत रावन त्या व्यक्ती खातीर मागूंक तयार आसाय जाल्यार मुखार प्रामाणीक काळजो जा प्रामाणीक काळजो उतार म्हणटा पळया म्हज्या पुता सर्वेस्पराची सेवा करूंक तूं आशेताय जाल्यार टाळण्याक तयार राव हर एक घडी तेंतेसमा टेम्पटेशन ऑपोजिशन अडकळ्यो अडचण्यो दिसान दीस आमच्या जिवितांत येता दिसान दीस म्हज्या मगाचेर आयिल्ल्या ताळण्याचेर आयिल्ल्या समस्येचेर आयिल्ल्या कश्टाचेर आमी नदर लावन रावच्या बदलाक हे कश्ट वयर जैत वेल्ल्या आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचेर आमी नदर लावूंक जाय पळय अनेक पार्ट म्हणटा हांव सुसान्याची जिवीत पळया सुसान एक सोबीसली जावन आसली आनी प्रत्येक तरान तिचो घोव बरो मनीस जावन आसलो आनी सुसान्ना ज्या घरा आवयच्या घरा आसता आसतना आवय बापायन आत्मीक तांकां शिकयल्ली सुसान्ना देव बिरातीचे भुरगे जावन आसा म्हज्या मगाचे न्हू जेन्ना ताचेर अपराध मांडलो कोणें जोखमेच्या घरा काम करच्या 2 जाणां मालगाड्यांनी सुसान्ना दुसरे संभोग करतना आमी पळयले आनी सुसान्ना मरणाची शिक्षा फावूस जायची म्हणून सगळ्या जमती मुखार तांणी अपराध मांडलो आनी जमत वपवाली कित्याक हे मालगडे जावन आसले हुद्द्यादार जावन आसले जमत मानली आनी सुसान्नाक मरणाची शिक्षा फावूस जाली त्या वेळार म्हज्या मगाचे न्हू एक उतार थंय सुसान्ना म्हणटा पळया सुसान्ना म्हणटा की बापूर भायर पळया डॅनियल चॅप्टर 13 वर्स 43 अशें म्हणटा ह्या मनशांनी म्हजे विरुद्ध फोटकिरी साक्ष दिल्या म्हण तूं जाणाय तांणी म्हजेर आरोप घालून सांगला ते कांयच हांवें करूंक ना तरी आतां हांवें मरोंक जाय गी परतून वाचता पळया एक वाचया आमी डॅनियल चॅप्टर 13 वर्स 43 ह्या मनशांनी म्हजे विरुद्ध फोटकिरी साक्ष दिल्या म्हण तूं जाणाय ह्या मनशांनी म्हज्या विरुद्ध फोटकिरी साक्ष दिला म्हणून तूं जाणाय हो तरणाटो कावन्सिंगा मेळ्ळलो म्हणून लागलो की ह्या मनशांनी 30 जाणांनी म्हज्या विरुद्ध फोटकिरी साक्ष दिला मग थोडेच म्हजें काम वेचेर आसा म्हाका कामाचेर काडचेर आसा बट हांवें अन्याय करूं ना ब्रदर वायट करूं ना
जे कितें 30 जाणांनी म्हजे विशयान सांगलां ते कांयच हांवें करूं ना. जे मेजर फायल आसा ते नाश जाला, ते म्हज्याच नांवार आयला आनी अपराध म्हजेर घाला. कित्याक हांव सकाळीं बेग्गी येतालो आनी लेट येतालो. म्हजें काम जावन आसतें अर्दे वर सकाळीं बेग्गी वचून मागणें करचें, सांजेरी अर्दे वर मागणें करचें. कित्याक बॉस म्हजे लागीं बरें आसल्या कारणा खातीर हांवें तें परमिशन घेतलें. म्हज्या मोगाच्या न्हू हांगा म्हणटा की परतून वाचच्या 43 ह्या मनशांनी म्हजे विरुद्ध फटकिरी साक्ष दिल्या म्हण तूं जाणाय. तांणी म्हजेर आरोप घालून सांगले ते कांयच हांवें करूंक ना, तरी हांवें आतां मरोंक जाय की. तितलेच सुसान्नाच्या तोंडांतल्या भायर येयले उतार. सुसान्ना प्रामाणीक काळजाचे जावन आसले. सुसान्ना कसलेंच वायट करूं ना. सुसान्नान खंयचे अन्याय करूं ना. खंयच्या दादल्याचेर तिणें नदर उखलून पळोवंक नातली. म्हज्या मोगाच्यो निमाणे घडी देवान तसल्या सुवातेर मरणाची शिक्षा फावोवन मरणाची त्या सुवातेर वेच्या सुवातेर दानियल म्हणल्या तरणाट्याचेर देवान आपलो आत्मा धाडून दानियेला भितर पवित्र आत्मा जागोवन दानियल त्या सुवातेर नीती करताच्या म्हणल्यार न्यायरीत करचे त्या जाग्यार उबा रावन दानियेलान न्यायनीत केले. म्हणल्यार पवित्र आत्मा दानियेलाची देवून आयलो आनी सताक सत वायटा वायट दोनी विंगड कर न्याय सुजान्नाक लाभली. कोणे दोगा जाणे अपराध मांडले, सगळ्या लोकांनी तांकां फातरून जिवीशी मारले. म्हज्या मोगाच्या आज आमच्या जिवितांत असली गणिता कितले येवन आसा. हो तरणाटो आपूरबाय रिट्रीट करून वता आसतना बुधवारा म्हणून लागलो की जेजून ताच्या दैवीक सक्त्यान म्हाका भरला. इतलेच की आज त्या सुम्यान म्हाका धैर्य दिला, त्या सुम्यान म्हाका बळ दिला. मात्र ब्रदर हांव काम सोडूंक तयार आसा, म्हाका कांयच बेजार ना. इतलेच की बॉसाक सत कळ्ळां पुरो ह्या 3 दीस 4 दीस रितीरेन हांवें इतलेच मागले बॉसाक सत कळी जाल्यार पुरो. म्हज्या मोगाचे न्हू हो भुरगो गेलो आनी वचून 2.5 म्हयन्यांनी एक दीस ताणें फोन करून ताजी टेस्टिमनी म्हणलें की हांव हांगा तो रितीर वेता आसतना खंयचे फायल सुकोवन गेल्ले तेच फायल मेळ्ळे आनी बॉसाक कळ्ळें की एक्झॅक्टली कितें जालां म्हणून. सगळं CC कॅमेरा चॅक करता आसतना कोण मालगडे आसले तांणी ते फायल काडून दवरले. म्हाका फसयचे म्हणून देवान सगळी वाटूक तेका दिली. ते फसले आनी बॉसान तांकां कामांतून काडले आनी ह्या सगळ्या बावबणेच्या मुतींतले मिसअंडरस्टँडींग डावट दुबाव देवान क्लीन करून आज त्या जाग्यार देवान म्हाका अनेक पावंड्यार व्हर पावयले. मात्र न्ही त्या सुवातेर हांगा पयलीं हांव 82,000 सॅलरी जोडटालो इंडियाची. आतां 1,40,00,000 म्हाका सॅलरी मेळटा. देवान अनेक पावंड्यार म्हाका व्हर पावयले. म्हज्या सुम्यान म्हाका सांडूना, म्हज्या सुम्यान म्हाका सोडूना. हांवें कोणाकी क्षीण उसारूना, कोणाचे विरुद्ध रावना, कोणाकी अन्याय करूना, कोणाकी शिरापुना. त्या रितीन इतलेच मागले की सम्या त्या सुवातेर जण एकल्या तुज्या पवित्र आत्म्यान भर आनी म्हज्या बॉसाक सत कळीत कर. देवान सत कळीत केले. मात्र न्ही आमकां जण एकल्या की तशें दैवीक सत्यान भरलें. बघाचें एक ल्हानशी टेस्टमनी देवाची उतारी आज आमकां भोव आपुरबायन म्हणटा की सिराकाच्या पुस्तकांत 22:2-18 आमी सर्वेस्पराच्या हातान पडोवया. आज आमकां कोणीय कितें वायट केलां, अन्याय केला, जावं फुडें आमकां आडपाय दिलां, आमचें नांव पाड केलां, आमचे विशीं नाका जाल्लें सांगलां. तूं प्रामाणीक काळजाचो आसाय की देव मनशाची काळजां पळयता न्हय मनशाच्या बायलेचें रूप. म्हज्या मोगाची देव मनशाची काळजां पळयता. देवाक कळीत आसा. Psalm 139 वर्स 1, 2, 3 म्हणटा की तूं उठताय बसताय कितें करताय सगळें देवाक कळीत आसा. प्रामाणीक काळजाची जावया. म्हज्या मोगाचें न्हू कोणेय आमकां कितें म्हणलें म्हण, वायट केलें म्हण, आमचो जागो भितर घाले म्हण, इवन आमचे पयशे घेतिल्ले दिन आसता रावले म्हण आमी खंतीन बुडोवन आमी कंगाल जावन चंचल जावन आमी करगोवचें नाका. कितें केलाय तें देवाक कळीत आसा. तुजे भितर कितें आसा तें देवाक कळीत आसा. कोणाक पयशे दिता आसतना खंडीत जावन खरेंच जावन प्रामाणीक काळजाचो जावन हेरांक ते उपकार केले म्हूण त्या देवाक कळीत आसा. तुज्या वेळार तो देव तुका सोन घालचो ना. तुज्या कश्टाच्या दिसांनी आपलो हात धर
तो तुका उखलतलो मात्र न्हय की अनेक पावंड्यार व्हरून तुका तो उबे करतालो. तस जाल्यार देवाचेर आज विस्वास दवरून म्हज्या मोगाचे न्हू हो दीस आराम करता आसतना आज पवित्र आत्म्याचो आदार मागया. तो पवित्र आत्मो, दैवीक आत्मो, सर्गीचो आत्मो, दैवीक आत्मो, जाणवायचो आत्मो कसो तो भाव म्हणा लागलो की, तो तरणाटो म्हणा लागलो की हांवें पवित्र आत्म्या लागीं मागलो. त्या पवित्र आत्म्यान म्हज्या भितरल्यान इतली बदलावण हाडयली की, इतली बदलावण हाडयली की, इतली बदलावण हाडयली की म्हजी काळीज, म्हजें मौन, म्हजी जिबीर सगळें परिवर्तन जावन गेलें. आज मागया दोळ्या आमच्या दांप्या मागया पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या आज ये आमचे देवन म्हणून सगळे सांगात म्हणून आमचे दोळे दापन उलो मारया वेळार. म्हज्या जिवितान देव, म्हज्या जिवितान देव काळजान विराळकर पवित्र आत्म्या सगळे उलोमान मागया वेळा. बापा तुझ्या दैवी सक्त्यान आज आमकां भर, तुझ्या ध्यानान आमकां भर. ससून वर्ष काळीज आमी परतून फाटी फारीपण ज्ञानाशे एक निर्मळ काळीज, एक नवे काळीज, तुझे ते वधवण शिवचे काळीज, तुझे ते तुझ्या नावाचे साक्षीदार जावचे काळीज आज म्हाका रसून दे बापा. पवित्र आत्म्या आज आमचे देवने, सर्गीचे आत्म्या आमचे देवने, बळवंत आत्म्या आमचे देवने, ध्यानाचे आत्म्या आमचे देवने आमकां परिवर्तन कर, आमकां परिवर्तन कर, आमकां परिवर्तन कर, आमकां परिवर्तन कर. म्हज्या जिवितान देवन ये, पवित्र आत्म्या हालेलुया. सकाळी चला म्हणया आमी सगळे त्या सुम्या स्तुतिकार म्हणया. दैविक आत्म्याचे सगत आमचे देवने मध्ये, पवित्र आत्म्या आमचे देवने, सर्गीचे आत्म्या आमचे देवने भितरला आमकां बळवंत कर, भितरला आमकां बळवंत कर, भितरला आमकां बळवंत कर, भितरला आमकां बळवंत कर. आमी सुमेचे साक्षीदार जिवंक फारीपण ज्ञान अशे आमकां कोणे वायट केला, कोणे आमकां अन्याय केला, कोणे आमकां फसयला, कोणे आमचें नांव पिडार केला, कोणे आज आमकां आड पांय दिला, घात केला, तांकां जाणेकला बगसूंक आनी हे पवित्र आत्म्या तांचे देवने, दैवीक आत्म्या तांचे जिवितांत देवने नवे काळीज, नवे मौन, नवे जिवीत तांकां रसून दी, रसून दी, रसून दी, रसून दी, रसून दी, रसून दी म्हणून सगळे मागया. एक देव आणि त्या देवाची परसा आमी एका मनाची जावन मागया. आमी देवाची भुरगीं, आमी एकामेका भाव भयणी जावन आसा. त्या सुमेचे सगत ह्या सकाळीच्या वेळार आमी जाणेकले अनुभव करया. श्री हरला मा शांतर मारुयरला. सर्गीच्या आत्म्या, बापाच्या आत्म्या, जेजूच्या आत्म्या, मोगाळ आत्म्या आमचे देवने, पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या आयचो दीस चलून व्हरता आसतना, नाका जाल्ले आयकोंक मेळटा आसतना, आमचे विरुद्ध फाटल्यान कितें बरें आयकोंक मेळटा आसतना हे सगळें सोसून व्हरूंक. आज जांफ्रो, आज कोर्टान केस आसा कोणाची, जांफ्रो आज कोणे कोणाक घात केला, सकयल घाला, अन्याय केला, फारीपण ज्ञान आसतना सोम्या आज एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी. दैवी सक्त्यान आज आमकां भर. आमचे विरुद्ध उठले सगळे मोडा सोम्या तुझ्या दैवी सक्त्यान सगळे कस्तान पडो दी. जरिकोचे वडत कस्तान फटल्या बरी, जरिकोचे वडत कस्तान फटल्या बरी. आमचे भितर सगळे समस्या, सांकल्यो, अडकळ्यो, अडचण्यो कस्तान पडो दी. तुझ्या दैवी सक्त्यान आमकां भर, तुझ्या दैवी सक्त्यान आमकां भर, तुझ्या दैवी सक्त्यान आमकां भर, तुझ्या दैवी सक्त्यान आमकां भर. बापा आमी मागता आयसीयूंत आसत्या खातीर,
वेंटिलेटर आसता खातीर, मरणाचे तोंडीर आसता खातीर, सलवणी अनुभव करता खातीर, रिणार असल्या भाव भयणां खातीर, आज कोणेय पयशे घेवन खंयची वस्तू दवरून घेवन आज घात केला दिना म्हणटात. तूं कितें करचें तें कर म्हणला जावं फुरो. बापा आज तांची काळजां मना मोवाळाय बापा, मोवाळाय बापा. सुजान्ना घात केला दोगांय जाणांच्या काळजा भितरलो घात ते उक्त्यान दाखोवन दिवन सुजान्नाक साल्वार केलाय. आज आमच्या मध्ये कितली बाबणी जैलांत आसात, तांणी अन्याय करूं ना. कितली बाबणी कोर्टांत उबे जावन आसात, तांणी अन्याय करूं ना. कितली बाबणी निराशपणान खरगाते आसात, हांवें करिना जाल्यार म्हज्या जिवितांत आयला मोसले म्हणून आज कितली पण खरगाते आसा. प्रामाणीक काळजाच्या मनशांक, प्रामाणीक काळजान जियेतल्या मनशांक तूं सदांच राखून आसाय बापा. ह्या जण एकल्या बाबडीची काकूत कर, दया दाखय, तुज्या सक्तेन भर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. म्हज्या मोगाचेर हांगा दोन टेस्टिमनी आमी आवड आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हाका फाटल्या 2 हप्त्यांतून कठीण तकली गुवळ आसली. कांयच काम करूंक म्हज्यान जायनातलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें दावाचे उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासलीं. तशेंच सदांच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसलीं. आजा पितरान म्हणल्यार बरी, सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्याची सुमरिफात म्हाका आतां संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 30 वर्स 2. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलोय. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हाका म्हजें लेफ्ट शोल्डर कठीण दूख आशिल्लें आनी उपरांत ती दूख म्हज्या हातांच्या शिरांक आयली. कितें करचें म्हणून म्हाका कळलें ना. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें दावाचे उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नासलीं. तशेंच सदांच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसलीं. आनी डिवायन मर्सी पंगडाच्यांनी दिल्लें देवाचे उतार जावन आसा साम चॅप्टर 73 वर्स 26, साम चॅप्टर 51 वर्स 14, जेरेमाया चॅप्टर 33 वर्स 6. हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नासलीं. तशेंच सदांच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसलीं. आजा पितरान म्हणल्यार बरी, म्हाका आतां संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. विजडम चॅप्टर 16 वर्स 12. कसलोच आलो पलवल लेप तांकां बरी करूंक सोकोंक ना. बगार सगळें बरें करता त्या तुज्या शब्दान सर्वेस्परान तांकां बरी केली. किर्तनांत 100 ओळी 1 ते 5 आमी सांगाता म्हणून वाचया. साम चॅप्टर 100 वर्स 1 to 5 सगळे सांगात उसाऱ्याने म्हणया. पृथ्वेच्या सर देशनो संतोषान सर्वेस्परा गीता गाया. आनंदान सर्वेस्पराची सेवा करा. उल्हासाची गीता गावन ताचे मुखार येया. सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया. ताणें आमकां रचल्यात, ताच्या अधीन आमी आसा. आमी ताची परसा, ताच्या सरोवाची शेळयो. अर्घा दिवन ताच्या दरवटांतल्यान भितर सरा. स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणांत येया. ताका अर्घा दिया, ताच्या नांवाची स्तुती करा. कित्याक सर्वेस्पर बरो, सासनाक तो थकता. ताचो मोग संततीच्या संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण. हांगासली 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांव दुबईंत काम करनासा आनी हांव कामाच्या सोदनेर आसली. कितलें काम सोदल्यारय म्हाका काम मेळनातलें. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचे उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नासलीं. तशेंच सदांच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसलीं. आनी आतां आजा पितरान म्हणल्यार बरी, म्हाका एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जालां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 9 वर्स 9. दग्ध भोगतेल्यांक सर्वेस्पोर एक भद्र आसरो तांच्या कश्टांच्या वेळार.
प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या आवय सोफिया क्रास्ताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजे मम्मीक डायबिटीजाची समस्या आसले आनी त्या वेळार तिचे शुगर लेवल मस्त उणें आसलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचे उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नासली. तशेंच सदांच 3:45 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसली. आनी आतां देवाच्या दयेन आनी देवाच्या सक्तीन म्हज्या मम्मीची शुगर लेवल नॉर्मल आसात. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या आवयच्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जेरमाया चॅप्टर 17:14. सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो. म्हजें तारण कर आनी म्हाका तारण मेळटलें, कित्याक हांव तुजी स्तुती करतां. प्रेज द लॉर्ड मगचनो. आयच्यो कळोवण्यो ह्या परी आसात. आज तावन 2:45 to 4 o'clock 3:45 ते 4 वरां पर्यंत पवित्र सक्रामेंताचे विशेष आराधन. साम 107 verse 20, कीर्तन 107 ओळ 20 हाच्या वयर आसतलें. आपलें उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया. सोम्याची दैवीक आशिर्वादां ह्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनाद्वारे आमी जण घेवया. तशेंच मगचनो थर्सडे प्रेयर सर्वीस ब्रेस्तराचे विशेष मागणे चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट हांगासर ह्या मागण्याचो 4थो ब्रेस्तार जावन आसा. इन्नर हिलिंग डेलिव्हरन्स सर्विसचो 4थो ब्रेस्तार जावन आसा. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया. सोम्याची दैवीक कृपा ह्या ब्रेस्ताराच्या मागण्याद्वारे आमी जण घेवया. तशेंच मगचनो एक विशेष कळोवणी. फर्स्ट फ्रायडे सर्वीस म्हयन्याचो पयलो शुक्रार ऑगस्टची 1 तारीख सेंट जॉन द इव्हँजलिस्ट चर्च मारोल अंधेरी ईस्ट हांगासर आसतली. सकाळीच्या 10 वरां थावन 1:30 वरां पर्यंत ही मांडावळ आसा केल्या. आर्गांवाकांनी शिकोवन पवित्र सक्रामेंताचे विशेष आराधन आनी पवित्र मिसाचे बलिदान त्या सुवातेर आसतलें. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया. सोम्याची दैवीक आशिर्वादां ह्या रितीरेद्वारी आमी जण घेवया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजे दुवेचें शिकप डिग्री इन HR मूग जाल्ल्या उपरांत तें कामाच्या सोदनेर आसलें. डिग्री इन HR जाल्ल्या 1 वर्स जाल्यारी ताका काम मेळूं नातलें आनी तें काम सोदूनच आसलें. कितले इंटरव्यू दिल्यारी ताका इंटरव्यूवांतले कॉल पाटी येनातलें. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें दावाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नासलीं. तशेंच 3:45 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसलीं. आनी आतां देवाच्या दयेन ताका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जालां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या दुवेच्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जोशुआ चॅप्टर 1 verse 9. हांवें तुका फरमायलां न्हय, द्रढ आनी थीर राव, भियेनाका आनी धैर्य सांडी नाका, कित्याक सर्वेस्पोर तुजो देव तूं खंय गेल्यारी तुजे सोवे आसतलो. प्रेज द लॉर्ड. वेडोलीन लुपिस म्हणले भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांव पडोवन म्हज्या पांयांचें ऑपरेशन करीचें आसलें आनी त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नासलीं. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसलीं. आनी आतां आजा पितरान म्हणल्या बरी म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 6 verse 4. परतून ये सर्वेस्परा म्हजो जीव निवार, तुज्या मोगाक लागून म्हाका वाटय. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका गर्भकोशांत इल्लें प्रॉब्लेम आसलें आनी हांव त्या खातीर भियोन आसलीं. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नासलीं. तशेंच सदांच 3:45 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसलीं. आनी आतां आजा पितरान म्हणल्या बरी म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 46 verse 1. देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कश्टा आकंतच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा
म्हाका तकली घुंवळ कठीण आसली आनी हांव चलतना पड तशें बगोन आसलें आनी त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसारनासली. तशेंच सदांच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसली आनी आजा पितरान म्हणल्या बरी म्हाका आतां संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 107 वर्स 20. आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली, तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू.